भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज परत शनिवारा दीस तुमकां समेस्तांक ह्या प्रेयराच्या मागण्या विधींत हांव तुमकां स्वागत म्हणटा. मोगाचे न्हू. उतर अशें सांगता लुकाचो वांजेल अध्याय 6 वोळ 30 आनी 6. जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. वय मोगाच्यानो, देव काकुळदार बाप जावन आसा. तो सदांच आमची पर्वा करता, आमचो मोग करता, आमच्या संगात रावंक आशयता. आमी ताका सोडून कितलेय पयस धांवल्या जाल्यार तो आमच्या फाटल्यान येवन आमची जतन करता, आमचो मोग करता. कशें एक खरी आवय आपणाच्या भुरग्याक कशें ती बऱ्या तरान पळयता. जर भुरगें खंय ह्या पावसाच्या वेळार खंय वचून भिजून पडत जाल्यार या खंयच्याय उबी रांद आसत जाल्यार मेळ्ळें जायत जाल्यार कशें ताका घरा हाडन बऱ्या उदकान न्हाणोवन बरी मुस्तायकी कशें न्हेसयता, तशें देवी आमचेर काकुळदार जाता, दयाळपण दाखयता. ताच्या भुरग्यांचो तो वर्तो मोग करता. मोगाच्यानो, तशें जेजू आमकां सांगता कशें बाप बरो आनी उदार मन आसो तशें तुमी बरें जाय जय आनी उदार मनाचे जाय जय म्हणून आमकां समेस्तांक आयच्या दिसा तो आपोवणें दिता. तर आमचे थंय आसले थोडे अवगुण आमी पयस करीस. उदार जाय जय म्हळ्यार दुसऱ्यांचेर तीर्प मांडून दुसऱ्यांची जडती करची आमी सोडीस. वय मोगाच्यान, मस्तपटी कळनासतना, संपूर्ण समजुणी नासतना, विशय कळनासतना आमी मस्तपटी खबरो करता, दुसऱ्यांचे नांव पाड करता, दुसऱ्यांचे वयर तीर्प मांडता आनी नाका जाल्लें तांच्या विशयांत आमी उलयता. जर आमी बऱ्या मनाचे
दयाळ मोनाचे आमी जाय जय जाल्यार आमचे थंय तसलो गूण आसा जय दुसऱ्यांच्या विशयांत उलोवच्यांत आमी फाटीं करी जाय कित्याक देव सांगता तो खंडीत जावन जडती करतलो आमकां ती जडती करचे हक्क दिवना मोगाच्यान तर आमी दुसऱ्यां थंय दयाळाय दाखय जय जाल्यार तांचे विशयांत पाड उलोवचें आमी सोडी जाय जर आमी तांचे विशयांत पाड उलोवचें सोडल्यार आमच्या मोतींत बरें चिंतप येतलें आमी दुसऱ्या विशयांत बरेंच उलोवंक आमी धरतले हांव मोगाच्यान दुसरें जावन आसा दयाळ जावचें म्हळ्यार दुसऱ्यांक बोगसूंचें जावन आसा वय आमचे विरोध मस्त जाण सदां न्हीत नाका जाल्लें उलयतात नाका जाल्लें करतात आमकां कश्टांनी घालतात वय मोगाच्यान मस्त तरांनी आमकां भायर धांवन लोकांक धांवन कश्ट मेळचे आसात तशें जाल्यार आमी सगळें तें टेन्शन काणगून आमी जिये जय गे ना देव म्हणटा तुंय दयाळ जा कित्याक म्हळ्यार दयाळाची करणी जावन आसा दुसऱ्यांक बक्षूंचें जर दुसऱ्यांनी आमचे विरोध कितेंय वायट केलां जाल्यार तांकां आमी उदार मोनान बक्षी जाय तेंच आयच्या ह्या सकाळी बुडे देव आमकां समेस्तांक आपोवणें दिता मस्त बडी आमी चिंतचें आसा हांवून तूं समा हांवें सांगिल्लेंच समा आनी त्या देखून मस्त ल्हान ल्हान झगडीं जातात एकामेका थंय निरासपण येता झगड्या वरवीं असमाधान उत्पन्न जाता आनी ताचे वरवीं एकामेका कुटुंबां विबाडूंक समेत शकतात तर आमी दयाळ जावचें म्हळ्यार असल्या गणितां धांवन आमी बेगीनच पयस रावचें बरें आनी ताच्या वरवीं चड जर गणितां जाता जाल्यार आमी हें जाता तितले बेगीन बोगसून एकामेका थंय माया मोगान जिये जय म्हणून देव आमकां आपयता जर आमी खंडीत जावन उदार मोनाचे जाल्यार खंडीत जावन आमी चड आनी चड पूण जोडटले हांव बोगसल्या वरवीं मस्त जाणांचें टेन्शन उणें जाता असमाधान पयस जाता म्हळ्यार कसलेंय झगडें जालें जाल्यार कुडलें आमी तांकां बोगसून सोडल्यार तसलें टेन्शन आमचे थंय जावन पयस वयता वय मस्त बडी आमकां राग येता आनीक चिंतप जावन आसा घडये भितर आमकां राग येता थोडीं जाणां आमी म्हणचे आसा आतांचो ताचो राग ताच्या नाकाच्या वयरूच आसा म्हणून वय मोगाचे न्हू आमकां मस्त बडी राग येता आसतना आमी नाका जाल्लें उलोवंक धरता खंडीत जावन पूण राग तो द्वेशांत बदलून वचो आनी द्वेश हग्यांत बदलून वचो हगें मोरणाक कारण जाता वय मोगाचे न्हू हें सकड सोडल्यार आमी दुसऱ्यांच्या सांगाता दयाळपणान खंडीत जावन जियेतले हांव त्या देखून आज जेजू आमकां समेस्तांक आपयता एक खरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक उदार मोनाचे जावंक दयाळायेची करणी आमी आमच्या काळजांत ती घालूंक आसा ल्हान ते संगत्यो दिसपडट्यो त्यो संगत्यो दुसऱ्या विरोध जावचे दुसऱ्यांनी आमचे विरोध करचे जावन आसात जर आमी उदार मोनाचे जाल्यार आमी तांकां खंडीत जावन बक्षितले हांव तांचे खातीर मागतले हांव आनी आमची जिणी सकड नंदन जातली वय मोगाचे न्हू मस्त जण आजकाल सिक्क जातात वय आमकां सांगलां सायकोसोमॅटीक रिजन्स म्हणून म्हळ्यार कितें आमी मोतींत चिंतप दवरता हगेन दवरता दुसऱ्या विरोध पाड समजुणी आनी पाड चिंतप दुबाव असलें सकट दवरता तवळ ताचें असर आमच्या कुडींत दिसून येता वय मोगाचे न्हू मस्त जाणांक नाना तराची पोटाची पिडा आसता थोड्यांक गॅस्ट्रीक जाता थोड्यांक अनेक तरांचे पिडेक वळख जातात हाका मेन कारण कितें म्हळ्यार आमी भितर दवरचें तें
आमी दवरचें तें बोगसाणेंतलें चिंतप. केदाळा आमी द्वेश, राग, मोसोर, हगे असलें सकट भितर दवरता तें आमच्या कुडींत आमकां वायटाक काडटा. त्या देखून देव सांगता हें सकट तुवें दयाळपणी सोडी जाय. कसो देव दयाळ आनी सगळ्या वयर तो दया दाखयता तशें तूंय उदार मनाचो जा, तूंय उदार मनाचें जा आनी दुसऱ्यांक बक्षी, तांची पातकां तूं बक्षी, तांणी केल्ले सुखी तूं बक्षी आनी ते दाळा तुजी जिणी संतोश बरी जातली. तर मोगाचे न्हू, आयच्या ह्या सकाळी जेजू जावन आमकां एकच संदेश तो जावन आसा जेजू परी उदार मनाचे, दयाळ काळजाचे, मोवाळ मनीस आमी जाया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुजो मोग जाय म्हाका, सर आनी सर जेजू तूं जाय म्हाका, सर आनी सर तुजो मोग जाय म्हाका, सर आनी सर जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका. सर आनी सर तुजी दया जाय म्हाका, सर आनी सर तुजी काकूळ जाय म्हाका, सर आनी सर तुजी दया जाय म्हाका, सर आनी सर तुजी काकूळ जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका. सर आनी सर पवित्र आत्मा जाय म्हाका, सर आनी सर तुजी कृपा जाय म्हाका, सर आनी सर पवित्र आत्मा जाय म्हाका, सर आनी सर तुजी कृपा जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, वंदन जेजू, वंदन तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, वंदन जेजू, वंदन तुका. सर आनी सर समाधान जाय म्हाका, सर आनी सर मोगसाणें जाय म्हाका, सर आनी सर समाधान जाय म्हाका, सर आनी सर मोगसाणें जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, मोगळाप जेजू, मोगळाप तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, मोगळाप जेजू, मोगळाप तुका. सर आनी सर तुजो मोग जाय म्हाका, सर आनी सर जेजू तूं
साई म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका CA इंटरमिडिएट एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या एग्जामांत हांवें बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्यान देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना नासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी हांवें इंटरमिडिएट एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयसाया चॅप्टर 41:10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका BCOMची फायनल एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या एग्जामांत हांवें बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेसू मारिफात म्हाका हांव एग्जामांत बऱ्या रितीन पास जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:7. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटे. आतां आमी किर्तन 130 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 130. गुणायतां सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनोवेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वांचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड. आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड. इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूट. ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 9th स्टँडर्डान शिकून आसलो आनी तो सगळ्या सब्जेक्ट्सांनी फेल जावन आसलो. त्या वेळार हांव कंतीन बुडल्ली. कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना विचारनासल्या. तशेंच म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर हांव सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7:7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकले बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव डिप्रेशनाक 3 वर्सां आदीं गेल्ली आनी त्या वेळार हांवें मस्त चॅलेंजीस फेस केल्ले. म्हाका गाडी सोडटा आसतना राग आनी भेन दिसून आशिल्लें. हांवें ह्या समस्येतावन भायर येवचे खातीर डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना विचारनासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेसू मारिफात तशेंच देवाच्या उतराद्वारी हांव ह्या समस्येतावन भायर आयल्या. ह्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29:12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, आज म्हज्या भावा भयण्यां खातीर विशेष तरान हांव मागतां. आमचे एंटायर डिवायन मर्सी टीम सांगाता मेळोन आमी मागता. कॅन्सराक वळख जाल्ल्या आमच्या हर एकल्या भाव भयण्यां खातीर मागता आसतना कोणाच्या मतींत असमाधान भरलां तांचे खातीर आमी मागता. कोणाक असले चिंतपांनी न्हीद येना,
खंत भरल्या तसल्या मनशां खातीर आमी मागता. सर्वेस्पर देव तसो उजवाड तांच्या काळजांत आनी मोतीन घालून तांकां समाधान दिवन दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तशेंच ब्लड प्रेशर आनी पांयांची दूख आनी नाना कुडीचे समस्या असल्या खातीर आमी मागता. सर्वेस्परा देवा, तुज्या उदार मोनांनी तुज्या खाकोळतीन हांकां समेस्त तांकां राख, सांबाळ, तांची पिडा तूं गूण कर, आपड आनी तांकां नितळ कर म्हणून तुजे कडेन मागता. तशेंच आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागता. भुरग्यांक बरी मोत दी, तांकां शिकपांत उरपा दी. तशेंच तांणी कितेंच करतात तें बऱ्या तरान तांणी करूंक आनी देवभक्तीन तें करूंक तांकां तूं आदार आनी कृपा दी. पवित्रत्मेच्या देण्यांनी तांकां बरो तांणी सूख करता आसतना तांकां समजवणी दी म्हणून तुजे कडेन आमी परतून ह्या भुरग्यांक समेस्तांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. मोगाळा बापा, आमच्या युवक आनी युवती खातीर आमी मागता. तांकां समेस्तांक तुज्या दयाळेन काकुळतीन बरी वाड दाखय, बरें काम दी. विजा सोदतल्यांक विजा मेळा शिकर, बरें काम सोदतल्यांक बरें काम मेळा शिकर, बरें पार्टनरांक सोदतल्यांक जाता तितले बेगीन बरें पार्टनर तांकां मेळोवन दी. आनी खाजर जिवितांत आशिल्ल्यांक तुजे आशिर्वाद आनी बळ आनी धैर्य दी म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. तशेंच आमच्या घरच्या वडिलांक, माय बापाक, आमच्या मालगड्यांक तुज्या बोळान बर समया. तुज्या दायेन आनी काकुळतीन बर तांच्या सांगात तूं राव. आयच्या दिसा तांणी कितेंय करता जाल्यार तुजो सांगात तांकां मेळोवन दी. तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी सगळें खुटाव बरोवन दी म्हणून तुजे कडेन आमी परतून आनी परतून मागता. हें आमचें मागणें जावन आसा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. लॉर्ड, म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th and 21st, शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेन्शन आनी हिलिंग सर्वीस आसतले. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर, नुएम, गोवा. वेळ जावन आसा 2 वरां 7 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश अँड टीम तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश आसतलें. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24, सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मीक बीपीचे समस्ये आसले आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतर जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 6, जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. हीं दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या मम्मीच्या भलायके खातीर हांव मागून आसतलीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका म्हज्या आवयक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गन दितां. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सवचकाय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका
कॉन्स्टिपेशन समस्या आसले आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसार नासली. मातूरणे सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या भरी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या आवयचे हार्टाचे थोडे टेस्ट आशिल्ले आनी ते रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत म्हज्या मम्मीचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं दिंबयेर पडोवन हांव मागून आसली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी देवाच्या उतरां मारिफात आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या मम्मीचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. आयवन म्हणलो भाव कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका एक एन्जिओग्राम टेस्ट करूंक आशिल्लें आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14, झेफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17. ही देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत 3:15 ते 4 वरां पर्यंत वडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लो आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या भरी म्हजे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. झेफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो.